एक सरपंच जाला सो हांव इतलोच की फुड्यान म्हाजें ना मामा हांगा सर, पण हांव चिंत्ता म्हाजो एक मामा ना, नो प्रॉब्लम, हांगा कितलेशे म्हाजे मामा आसात जे म्हाज्या बरोबरचे भुरगे म्हाका भाचो म्हणून अडकिता, ल्हानशे भुरगे आसात. तसोच हांगा माननीय आमदार जो खऱ्या अर्थान म्हाका जितलो सपोर्ट करता, ज्या अर्थान तेंची जी फाटल्या 1.5-2 वर्सां जी कॉन्स्टिट्युशन जी उदरगत आसा, ज्या हातूंत पाणी जे महिलांक लागून ते कितले वावरतात, रस्त्याच्या गोष्टीन म्हणू नाका, प्रत्येक गोष्टी तो स्वता तेंची मिसीस ज्या मांद्रे मतदारसंघात जे वावरतात, एक स्वता एक आपुलकेन एक आपूण फॅमिली मेंबर कसो वावरता. हांव खरोखरच आमदार आसूंक जाय तर असो आनी तेंचो एक सहकार्य ह्या मांद्रे मतदारसंघान आसा आनी आमचें कर्तव्य जावन आसा, कारण तो एक आउट ऑफ द वे वचून लोकांक हेल्प करता. तो कसलोय वेदर संकट असो तो आपलो असो पळयना, तो स्वता कार्यकर्ती असो पळयना, तो परको हो पळयना, जो आपल्या विरुद्ध वावलो हे पळयना, तो सगळ्यांक भेदभाव हो धरिना, तो एक आपलोच मनीस म्हणटा आनी तांकां सहकार्य करता. सो असल्या MLA जो MLA आमकां जो मेळ्ळो आसा त्या MLA बरोबर आमकां रावपाची गरज आसा. आनी तांकां जेन्ना गांवाचेर जेन्ना कसल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन खंयचोय असो वेदर पारसे गांव असो मांद्रे गांव असो जेन्ना संकट येता तेन्ना आमी एकजूट रावपाची गरज आसा. आमदार जेन्ना सगळें सोडून जेन्ना गांवा बरोबर रावता तेन्ना आमकां आमचेंय कर्तव्य आसा आमदारा बरोबर रावपाक. तशेंच हांव ह्या देवस्थान समितीक खूब खूब शुभेच्छा दिता त्यांच्या फुडेल वाटचालीक. आनी जेन्ना केन्ना म्हाजी गरज आसा हांव सदांच तेंच्या बरोबर आसतलो. आनी आयज जो म्हाजो तेंच्यांनी सत्कार घडोवन हाडला हांव खरोखरच आभारी आसा. देव बरें करूं.